आम आदमी पार्टीचे उपाध्यक्ष मॅन्युएल कार्दोझो, यूथ विंग अध्यक्ष पूजन माळवणकर आणि ओबीसी विंग अध्यक्ष संदीप पेडणेकर यांनी गोयाच्या घराघरांनी येवपी वाढिल्ल्या आणि फुगिल्ल्या विजेच्या बिलांविषयी गंभीर चिंता व्यक्त केली आहे. ही वाढिल्ली बिला म्हणजे गोयाच्या लोकांचे एक वड ओझे झाला असे सांगून त्यांनी या संदर्भात भाजप सरकाराकडून जाब विचारला आणि सरकारची जबाबदारी ठरवपाची मागणी केली आहे. जो सामान्य मनीस पयलो 200-300 रुपया पळय बील भरतालो, आयज तो 1000 रुपया बील भरता. आनी हे कोणाक लागून भरता जायत की हे सरकाराचे नाकामीक लागून. हांव नाकामी कित्याक म्हणटा, हो सरकार जो आसा हर टायमाक हे बील वाडयता पुणी लोकांक ताची कांयच समजणी दिना. आता आमी हालींच्या एका म्हयन्यान पळयलां, एप्रिलाच्या उपरांत जी लोकांक जी बिलां वाडून आयल्या ताचे बद्दल लोकांक कांयच खबर ना की बिलां आमकां इतली कशी वाडून येयली काय म्हणून. कारण सरकारान हांकां कंज्युमरांक कांयच अवेरनेस केल्लें ना की बाबा आमी ही बिलां कित्याक वाडयता. आमी वाडयता बस इतलीच तांची दादागिरी. कित्याक आमचो सुदीन बाबा आसा थिंगा बसलेलो, तो म्हणटा की आपूण लोकांच्या नाकाक धरून, कंज्युमराच्या नाकाक धरून आपूण तांकां पयशे भरूंक लायतलो. म्हणजे ह्या सुदिनाक इतलो मोद मारलेलो आसा, इतली चोर बी ताका चडलेली आसा. कित्याक हर एक सरकारान, जावं तो काँग्रेसान आसूं जावं तो BJPन आसूं, ताणें फकत ही लुटपाचीच कामां केल्या. आतां लूट जो लोकांनी वाडयला तो लोकांक, आमच्या सारक्या लोकांक, आमी 3 जाणांक बसलेले आसा, आमच्या सारक्या लोकांक पासून खबर ना की हो लोड कितें पळय तो. पयलीं आमी एक AC लायताले, एक फॅर मारताले, 2 लायटी चलताल्यो. आतां आमी एक सेकंड AC हाडून दवरल्या. सामान्य लोकांक हो लोड म्हटलो तो कितें तो खबर ना. हें डिपार्टमेंटान सांगूंक जाय आसलेलें. जेन्ना तांकां दिसती पडटा हें आमचें रिडींग कितलें येता तें, तिणें सांगूंक जाय आसलेलें की पळयात तुमचो लोड जो आसा तो वाडटा, सो तुमी ताका एप्लिकेशन घालून कितें तरी करून तें सारकें करपाक जाय. हें तेणेन सांगूंक ना. आनी ही जी बिलां जी वाडयल्या पळय कितले बुद्धिमान सरकारी. कित्याक तांकां खबर आहा की एप्रील मे म्हयनो जो आसा हो गरमेचो म्हयनो, आनी ह्या गरमेच्या दिसांनी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन जें जाता तें सदांच सुबेज जाता. ते तुका पावस पडसर रावंक ना. ह्या 2 म्हयन्याची पासून तेणी तो लूट तेणीन धरली न्हू, जाल्यार करोडांनी थिंगासर पयशे घोत्तेले. आतां हांव तुमचे मुखार एक बील दवरतां जो हांव स्वता शॉक जाला आयज सारको. जेन्ना म्हाका दिसलें की आयज हांव ही तुमच्या सामकारी PC कोत्तलो, प्रेस कोत्तलो, हांवें म्हटलें चल बेश्टें म्हाजें बील काडून पळोवया कशें कितें आहा पळय तें मातशें स्टडी करुया. आयज तुमकां हांव हें म्हजें बील दाखयतां. हें बील जें आसा म्हजें, हें घराचें बील, डॉमेस्टीक बील. पूण हांव नको, हें डिपार्टमेंटान हें केन्ना कॉमर्शियल केलें पळय तें. 3 वर्सां जालीं हांव हें बील भरतां. आतां म्हाका बिलकूल म्हटल्यार बिलकूल खबर ना की हें बील कॉमर्शियल केलां म्हणून. आमच्या लोकांक हें LTDC 2 आनी हें NDS 1 हें कितें तें कोणाकूच खबर ना. आमी फक्त कितें पळयता, एमावंट पळयता आनी बिलां भरता. आतां हें पळय म्हजें पळय बील आहा, घराचें बील, हें कॉमर्शियल धाडलेलें आहा म्हाका. आनी हिंगा NDS 2 म्हणून घातलें तेणेन, म्हणजे कॉमर्शियल. हें डॉमेस्टीक न्हू. खऱ्यांनी म्हटल्यार हें डॉमेस्टीक जावपाक जाय आसलेलें. हांवें आयज पासून 3 वर्सां जालीं जेन्ना पासून हांवें म्हजें घर रेनोवेट केलें तेन्ना हांवें एक लोड सँक्शन केलो आनी लोड वाडोवन घेतलो. म्हाका दिसलें की हें बील जें म्हाका वाडोवन येता, पयलें 200-300 येतालें. म्हाका दिसलें की हांवें लोड वाडयलो तेका लागून म्हाका 1000-2000 येता आसतलें म्हणून. पूण आयज हांव 3 वर्सां उपरांत म्हजे दोळे उखलून हांवें हेका स्टडी केली, जाल्यार हें म्हाका तें म्हाज्या घराक तें आतां कमर्शियल बील धाडटा. 3 वर्सां हांव आतां हें बील भरतां. केन्नाय 4000 येता, केन्नाय 5000 येता. म्हणजे ह्या 3 वर्सांक हांवें कमीच कमी ह्या सरकाराक 1 लाखा वयर हेका बील दिलें. 1 लाखा वयर. सो
म्हजें सांगणें हें आसा की जेन्ना सरकार ही बिलां धाडटा, ऑनलायन बिलां धाडटा, आमी पळय ऑनलायन पळय बिलां धाडटा न्हू, आमी ताचो फकत आंकडो पळयता आनी आमी तेची बिलां भरूंक वयता. बील उपरांत येता, हें आनी आमी खंय चॅक करपाक वयता? हें आनी बिलां आमी चॅक करूंक वचना, बिलां उपरांत येता. सो आयज ह्या सरकारान इतली लूट